खरं पण कोणीच आमकां काय सपोर्ट करूंक नसलो. हो आहात हे साहेब इले आणि आमकां सगळे वाटेन सपोर्ट केल्लो आसा. आमच्या नदार घातलेली आसा. जायते वाटेर आमकां आडांक ना दिवं. कोणाक साब नोकरी हयसर कोणाकच नसली ती नोकरी दिली आणि अजून पर्यंत काय ना ह्यांच्यानी आमच्यावर लक्ष घातलेलो आसा. मुद्दम येऊन आमचे काय हे घरां लिकेज जातात ह्या जातात तर 2-3 वर्षात सगळी घरां काय ना लिकेज जावन ह्या जाल्ला आसा. पण यंदा काय ना ह्यांच्यानी सपोर्ट केल्लो आसा आमकां. तसोच ह्याच्या फुडें आमी तांकां सपोर्ट जाता जाय तितको करतलो. आमची गावकारांची जागा आमची होती. गावकार पहिले आमचे होते ना. आमचे पूर्वज त्या जाग्यात होते. थंयसून आमी आतां ती मागणी घातली. सगळं आमकां पयलीं मंत्र्याकडेच घातली. ह्या जाती मशन काटा आमकां दिलो. मसूरचेक जागा दिली. मोपाक आमी मसूरटी होती आमची मोपाक त्या गांवांत. थंयसून आमकां हय हाडले. आमी मागले तशें दिला. तेव्हा आतां फुडलें हे हेंच्यांनी हे घेतलेलें आसा आमचें आनी आमकां मेळ्ळेलो आसा. तो आतां फुडलें पत्रे तांकां सांगलेलें आसा तेंचें. ते आम्ही यांका सांगायला घातले. तेव्हा ह्यांच्यानी BJP सरकाराची हे बांधली. तेव्हा आमकां हो सपोर्ट केल्लो आसा आनी आमकां पयशाची घरांका सबंद हे केल्लें आसा. आनी आमी थोड्यांनी ते हाडलेलो आसा. जास्ती एकदांच हाडलेलो आसा. मी जाल्यार एकदांच हाडले बाकी हाडूंक ना. आयज कासरवांडे आसा आणि जे आयज आमच्या धनगर समाज जेन्ना जे एअरपोर्टाच्या टायमार जेंकां ते एअरपोर्टार आसलेले तांकां आयज हांगासर शिफ्ट केल्ले आसा आनी तांकां 14 ही घरां हांगासर बांदून दिल्ली आसा. आनी त्या टायमार ही घरां बांदून दिल्ली त्या टायमार म्हाका दिसता खुबशे प्रॉब्लम जाल्ले. त्या टायमार खुबशे इश्यू क्रिएट जाल्ले हांगासर. कित्याक जी घरां आहा तांकां बांदून दिल्ली ती लिकेज जाताली. आयज खूब वर्सां जालीं आयज तेंची घरां लिकेज जाता. आनी जे पासून हांव येयल्लो तेन्ना हांगासर येवन तेंची हालत पळयल्ली हांवें. त्या टायमार हांवें तांकां हें दिल्लें प्रॉमीस केल्लें जी पळय तुमची घरां आहा तितल्या घरांक हांव पत्री घालून तुमकां गोवोरमेंटा तर्फे तुमकां दितलो म्हणून. कित्याक त्या टायमार तांकां जे पळय तेंचे हें आसलें ते फुलफील करूंक नासलें तांकां. आयज म्हाका दिसता जे आयज हांवें तेंचें काम करून दिल्ल्या जे गोवोरमेंट तर्फे जे आयज आमचो BJP सरकार आमचो बऱ्यान बरें काम करता. म्हणटल्यार आयज आमचो प्रमोद सावंत सर हो खूब बरें काम करता. आयज तेज्या कडेन हांवें हे सगळी घराणी तेज्या कडेन मांडली आनी आयज तांकां खऱ्यांनीच बऱ्यान बरो आयज तेणी सपोर्ट दिल्लो आसा. ज्यो आयज ही 14 घरां आहा 14 घरांक तेणी आयज सगळ्यांक 5-5 लाख हे गोवोरमेंट तर्फे तांकां दिल्ले आसा सगळे 14 घरांक. तशेंच आयज ते मागीर हांवें तेजे कडेन परत आनी एकदां हें करून घेतलें कित्याक आमी तांकां ते पत्रे घालून दिवया. जे ताका पयलीं सपोर्ट जावंक नासलो तर तांकां आतां आयज सपोर्ट आमी दिल्लो आहा पयशांनी केल्लो आहा. ताका लागून आमी तांकां जी पत्री आहा ती घराचेर वयर ते आयज ना म्हटल्यार 1 कोटीचो तो एस्टिमेट आहा तो आयज तांकां आमी दिल्ल्या 14 घरांक तांकां आयज पत्री घालून दिवं. आयज ताका लागून हांगासर आयज आमी तेजो फावंडेशन स्टोन आयज पडलेलो आसा. आनी आयज म्हाका खूब उमेद दिसता ahल्या बारीक समाजाक आनी बारीक लोकांक काम करता तेन्ना खूब उमेद दिसता कित्याक आनीक काम करचें अशें म्हणून. बारीक लोक खंय तरी वयर सरोंक जाय. ताका लागून म्हाजो असोच काम आसता जे आयज इतलीं वर्सां हांव काम करता पळय ते बारीक खंय समाज आनी बारीक लोक खंयसर गरजेक आहा तांकां हांव चड पयलो पावोन म्हाका दिसता. ताका लागून आयज हांवें तेंचें काम केल्लें आसा. तेंच्यांनी बरें हॅप्पी रावचें. जे पळय आयज तांकां गोवोरमेंटान जे आयज इतलो सपोर्ट दिल्लो आहा तसोच तेंच्यांनी गोवोरमेंटा वांगडा रावचें म्हाका दिसता. आनी जे आयज म्हाका दिसता हांगासर हांवें गोवोरमेंटाचे 2 नोकऱ्योय दिल्ल्यो आसा. हेच्या पयलीं हेंचेर केन्नाच कोणाचें लक्षय नासलेलें. आयज हेंचेर आमी जे BJP सरकार बऱ्यान बरें काम करता तेगे हेच म्हणटात ताका काम म्हणटात. ताका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां जे आयज BJP सरकार हांगासर आमच्या पेडण्यान आहा ते तुमी सरकारा वांगडा रावचें आनी हेजे फुडें बी कितें हें आहा ते तुमी आमकां सपोर्ट तुमचो सदांच दिवचो. इतलें सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां.